कार्यक्रम चालू आसा की ज्याच्या भितर सगळ्यांच्या जिवना भितर उजवड जावचो, जो कितें अंधकार आसा, जो कितें काळोख आसा, जे कितें अज्ञान आसा तें पयस जावचें, सगळ्यांक बरें अशें आरोग्य प्राप्त जावचें डॉक्टर कुणालजी सगळ्यांनी गाडी वाजोवपाची आसा. संत निरंकारी चॅरिटेबल फाउंडेशन हांचो जोड पालवान आमी एक मेडिकल कॅम्प दवरिल्लो आसा. संत निरंकारी समाज हाचे संयोजक उमेश भाई देसाय हांच्या मार्गदर्शनात हो आज कॅम्प जाता आनी हाका वेगळ्या वेगळ्या दोतोरांची हांगा हे आयिल्ले आसा. तातूंत स्पेशली कार्डिओलॉजिस्ट आज हुबलीसून आयिल्ले आसा, वेगळ्या वेगळ्या स्ट्रिमांतले दोतोर हांगा आयिल्ले आसा आनी एक बरो मेडिकल कॅम्प तांणी आज आमकां हाज्या मार्फत दिला. हांव मुद्दम मजा काळजांतल्यान देव बरें करूं दिता उमेश भाईचे, ते आज येदे मोठे काम आज करता, म्हणजे देवाचेंच काम म्हणप, म्हणजे संत निरंकारी समाज आनी चॅरिटेबल फाउंडेशन जे काम करता आनी जाचो उल्लेख आज आमी करतात ताका इंटरनॅशनली एक्लेमेशन आसा, म्हणजे तांकां इंटरनॅशनली एक्लेम केल्लें आसा की एक बरी समाज सेवेचें काम करता. सगळ्यांत चड ब्लड डोनेशन कॅम्प करपाक आनी ब्लड डोनेट करपाचें गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्सूय बी तांच्याच नांवार आसा. म्हणजे येदे मोठे काम करपी नाल्यार बाकीचे सगळे कॅम्प, म्हणजे आमी आज कितले तेंपान म्हणजे वर्सांतून आमी 5 एक कॅम्प घेतात, म्हणजे मेडिकल कॅम्प, पूण संत निरंकारी चॅरिटेबल फाउंडेशन हे विकली कॅम्प्स घेतात आनी पुराय सेवा लोकां पर्यंत पावयतात. लोकांची सेवा भाव तांचे कडल्यान आमकां खुबशें शिकपाक मेळटा. आज आमकां खूब हांगा सेवक आनी सेविका तांच्यो ज्यो हांगा काम करतात त्यो दिसून आयल्यो आनी खंय तरी ज्या काळान आमी आपूण आपली बायल आपली भुरगीं ह्या समाजान अशा प्रकारच्या समाजान आमी रावतात, त्याच समाजान म्हणजे असले सेवक जे आपले घर सोडून हांगा येतात, सेवा दितात, लोक बरे जावचे, लोक बरे आरोग्यान बरे उरचे हाजी प्रार्थना करतात. अशे म्हाका दिसता सेवाभावी लोक म्हणजे गुरुमाता आनी परमपूज्य संत हरदेवजी तांचेच शिष्य आसूंक शकतात आनी इतले बरें काम आज तांचे देशभरान चालू आसा. आज तांचे एक आमकां एक मेडिकल कॅम्प तांचे कडल्यान लाभलो आनी हो निशुल्क आसा, म्हणजे कोणाकूच हांगा कसलीच पयशे दिवपाची हें ना. सो हांव उमेश भाई तुमचे मना काळजांतल्यान देव बरें करता. सगळ्या दोतोरांचे आनी ह्या चॅरिटेबल फाउंडेशनाचे हांव आभारी आसा की तांणी हो कॅम्प हांगा ऑर्गनायज केले. अशेंच तुमचेय बी अशेंच कॅम्प जावचे आनी तुमचे जे सेवा भाव आसा तो सगळ्या कडेन असोच रावचो आनी लोकांक बरें जावचें इतलेंच हांव मागणी करतां. आपल्या ईश्वरा सुमारून सगळ्या प्रार्थना करता. आज आमचे निरंकारी मिशन ही वर्ल्ड मिशन आसा सगळ्या देशांक वर्ल्डाक. आज निरंकारी मिशन ब्लड डोनेशन कॅम्प मेडिकल कॅम्प हमेशा घेतात. ज्या प्रमाणे विश्वा मानवताक मानवाचे खून दिन आमी तांकां एक रक्तापासून 30 जाणां जिवंत करतात. अशा प्रकारचे निरंकारी मिशन पुरे विश्वाक भारताच्या भायर सुद्दां हे आमचे संत आसात आनी ते संत अशा प्रकारे गुरूच्या आज्ञेन गुरूच्या आशिर्वादान ते सगळे करतात. आज बी आमी त्याच गुरूच्या आशिर्वादान हिंगा मेडिकल कॅम्प केलो आनी आमकां मुख्य अतिथी म्हणून राजी सहकार हे आमचे वास्कोचे एमिली आमकां प्राप्त जाले. आज प्रभू कडेन ईश्वरा कडेन हेच मागता सगळ्या संतांक बरें आयुश्य दिवचें. त्याच प्रमाणे निरंकारी मिशन गुरारी रोड हेड ऑफिसां आमचे 110 कोटीचें हॉस्पिटल ओपन केलां. तेतूंत रस्त्यान ट्राफीक जाम जाता म्हणून कधी कधी हेलिकॉप्टर येवन वयर विमान देंवतलें आनी ताचे नंतर हॉस्पिटला पर्यंत भितर पेशंट येतले अशें म्हणटे सहाय सद्गुरू बाबाजी आसतना स्वप्न आसलें तें स्वप्न आतां पुरे जाल्लें आसा.
पूण हर मनशाचें सपन आमी एक ना एक मनशाक महापुरुष ईश्वरी ज्ञान दिवन आमकां ह्या संवसाराक जो निराकार जो ईश्वर जे अनेक मुर्ती पुजेन आमी ताका पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता तो निराकार आमच्या समोर आसून आमकां दिसना तो दाखोवपाचें काम शीत निरंकारी मिशन करता पूण सगळ्यांचे देव बरें करता आमचे उमेदवार डॉक्टर येयल्ले आसा डॉक्टर पुरुषोत्तमजी हे सुद्दां कई वर्सां ह्या सेवेक निरंकारी मिशनाक दिल्ली मुंबई बडे बडे कॅम्प जातात समागमाच्या टायमार त्या टायमार सुद्दां 15-15 दिवस आपले घराचे सगळे दवाखानो बंद करून तिथपर्यंत जाऊन सेवा करता असे महान कर्मयोगी आमच्या निरंकारी मिशनात महापुरुष असतात दास सगळ्याचे देव बरें करता